इच्छा असपाची गरज आसा. आमी फक्त येतले म्हणजे एक कार्यक्रम म्हणून कार्यक्रमा कडेन पळयतले आनी घरा वयतले आनी फाल्यां परत आसा तशें दोतोराक नाल्यार आमदाराक परत वचोन सांगया ते सांगता कितें ते नोकरी मेळटा जाल्यार पळय म्हणटले हें कार्ड घे म्हणटलो आनी कितें तें सांग. नोकरी विक्री करचीच म्हाजें कांयच म्हणणें ना, बट आसलेली पडीक शेतां एक तर ती आपूण लावची. अदरवायज आमच्यो कॉपरेटीव सोसायटीज हांव एप्रिशिएट करता. म्हाका दिसता 70 अर्बनान आपलो स्टॉल्स भायर लायला काय 70 फार्मर्स कॉपरेटीव सोसायटीन. हे रिजन तेंच्यांनी आपले ऑर्गेनीक मॅन्युअर करपाक कॉपरेटीव सोसायटीनी ह्या बिजनेसान येयात. आमी फुडले फावटी म्हणजे ह्या वर्साच्यात जितकें ऑर्गेनीक मॅन्युअर तयार जातले तितके शेतकरी सरकार घेतले आनी शेतकऱ्यांक सबसिडायज रेटात दितले. तोय आमचो प्रयोग म्हणून सुरू आहा. म्हणजे इट इज एन एग्रीकल्चर इज अ बीग बिजनस. एग्रीकल्चर हो खूब व्हडलो धंदो आसा आनी तोच तेजो सगळ्याचो फायदो हो म्हणजे हांव जेन्ना एग्रीकल्चर म्हणटा तेन्ना एग्रीकल्चर, फिशीकल्चर, डेरी कल्चर, हॉर्टिकल्चर आनी फ्लोरिकल्चर हे इतकेच जर पयशे धरीत जाल्यार इट इज एन एप्रॉक्सिमेटली एन्युअल हजारांनी कोटी रुपया जे आसा पळय न्ही हे आमी भायल्या राज्यांत दिता आनी त्या खातीर भायल्या राज्यांतले शेतकरी हाजेर हजारांनी कोटी म्हाका हांव कॅल्कुलेट करूंक ना कारण भितर मागीर चिकन आयलें, मटन आयलें, एग्स आयली, भितर डेली येवपी फुलां आयलीं. डेली क्रोड्स ऑफ रुपीजची फुलां आमी इम्पोर्ट करता, क्रोड्स ऑफ रुपीजचें चिकन आमी इम्पोर्ट करता, लॅक्स ऑफ एग्स बरें ताजे क्रोड्स ऑफ रुपीज आमी डेली इम्पोर्ट करता. हांव वर्साचें बीन सांगना, दिसाक पर डे हे आमी सगळें इम्पोर्ट करता, हे आमी सगळें हाडटा. आनी अशें न्ही की गोंयांत हें कांयच जावंक शकना अशें म्हणून. गोंयांत 100% जावपाक शकता. पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आनी वाळपय पासून दाबोळी पर्यंत हांगासर आशिल्ल्या सगळ्यां कडेन म्हणजे टॅक्नीक आसा आनी सरकाराचो सपोर्ट आसा. हांव एप्रिशिएट करता कोस्टल बेल्टांतले काही फार्मर्स आज ते हांवें पळयले. सालिगांव आसतले, अणजुणा आसतले, म्हणजे कोस्टल बेल्ट सुद्दां आसतना ते इतक्या मोठ्या प्रमाणात एग्रीकल्चरा कडेन आकृश्ट जावन वेगवेगळ्या पद्दतीचे एग्रीकल्चर प्रॉडक्ट ते आज हांगासर घेवन आयल्या. हांव विशेश करून महिला भगिनींचें अभिनंदन करता कारण तेंच्यांनी ज्या पद्दतीचे आयज मार्केट म्हणजे वेगवेगळे प्रॉडक्ट्स हितूर दोन हांवें कित्याक सांगता आमचे रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीज हांच्या मार्फत तुमी सरप्रायज जातले. फाटल्या 8 वर्साच्या कार्यकाळात जवळपास 350 ग्रुप आनी 45,000 महिला ह्यो एकत्र येवन सेल्फ हेल्प ग्रुपांचो बिझनेस करता. तांचो टर्नओवर कितलो आहा खबर आहा तुमकां? तांचो 8 वर्साचो टर्नओवर 340 कोटी रुपया. आनी हे 340 कोटी रुपयांक कोणीच तांकां गॅरंटी दिवंक ना, कोणीच वॉरंटी दिवंक ना आनी बँकेन कोण सरकारी गव्हर्मेंट सर्वंट कोण हाड आनी सायन मार म्हणूंक ना, कोणाची जमनीन घाण दवरूंक ना, कोणाचें घर घाण दवरूंक ना. तेंच्यांनी 340 कोटी रुपया बँकेंतल्यान घेतले, परत दिले, बिजनेस केलो. येदो व्हडलो टर्नओवर आमच्या फक्त महिलांनी केला. ताळयो वाजयात तांच्या खातीर.